भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 147 verse 13. जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमांतूच तुमकां बुजवण मेळटले. हे सकाळच्या वेळार तेच देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुका बुजयता. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. म्हज्या मोगाच्या ह्या सकाळच्या वेळार ताणें आमकां उठयला. ताचे मुखामळ पळोवंक ताची बुजवण अनुभव करूंक ताची सकत आमी अनुभव करूंक आज ताणें आमकां उठयला आनी ताणें आमकां योग्य केला. त्या सोम्याक एकाच उतरान हो संवसार रचला. ताणें आज आमकां ताच्या मोगान भरला. त्या सोम्याक काळजांतल्यान आमी अर्घा दिवया आनी म्हणया वेळार त्या सोम्याक आमी दिन वाचुया. त्या सोम्याक आमी आराधन करया. एका सुत्रान सोम्या संसार तुवें रचलो. एका श्वासान मनशाक जीव दिलो. एका सुत्रान सूत्रान सोम्या संसार तुवें रचलो. एका श्वासान मनशाक जीव दिलो. एक मनशाक तुवें जीव दिलो. अगणित तुजी कृत्या तुजी कृत्या अगणित तुजी उतरां सत्या मनशा जिवितां मोलादीक वज्रां मोतयां. अगणित तुजी कृत्या अगणित तुजी उतरां सत्या मनशा जिवितां मोलादीक वज्रां मोतयां.
Psalm chapter 27 verse 1 to 8. दाविदाचे कीर्तन देवाचेर पातयेणी. आम्ही काल वाचले सकाळी. आमचो बायबल कडे सकाळीच्या वेळार आमचो बायबल उक्ते करूया आणि सांगाता म्हणून म्हणया. कित्याक आज त्या कीर्तनाद्वारे सकाळीच्या वेळार कीर्तन सगळो दीस आमकां आदार जावं दी. ते उतार देवाचे आमकां घटाय दिवं दी, बळ दिवं दी, सांपडच्यो वस्तू तो राखोवन दी. देवाच्यो तो दोंदरचे तालवारी बरी सगळ्या वायटाक मेकळे करून दी. आनी सांगाता म्हणया, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजे तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. जेन्ना नश्टे मनीस म्हज्या आंगार पडून येतात आनी म्हजे मांस खावंक सोदतात, तेन्ना तेच म्हज्या विरोधी आनी दुस्मान आपटून दापटून पडटात. एक फौजूच म्हज्या विरोध तंबू घालूं, म्हजे काळीज भिवचे ना. झूज म्हजे विरोध उठूं, म्हजो भरोसो थीर रावतलो. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेच हांव आत्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवं आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूं. कित्याक अकंताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता. आपल्या तंबा भितर तो म्हाका लिपयता. खडपाचेर म्हाका उखलून दवरता. म्हाका वेडो घालून आसा त्या दुस्मानाचेर हांव आतां म्हजी तकली उखलूंक शकता. ताच्या तंबान जय जयकार आसवे. हांव यज्ञ भेटयतलो, गितां गायनांनी सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. म्हाका आयक, म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हज्या काळजान म्हाका सांगले. ताचे मुखामोळ सोदा. तुझे मुखामोळ हांव सोदता सर्वेस्परा. तुझे मुखामोळ म्हजे मुखले लिपय नाका. रागान तुज्या साकराक पयस कर नाका. तोच म्हजो आदार. म्हाका सांडी नाका, म्हाका सोडी नाका. देवा म्हज्या तारोका. आवय बापाय म्हाका सांडटीच जाल्यारी सर्वेस्पर म्हाका वेगेन घेतालो. सर्वेस्पर म्हाका वेगेन घेतालो. आपुरबायचे कीर्तन हर एक नियाळ करया. कित्याक देवाचे तर म्हणटा गे, कित्याक सर्वेस्पर म्हजो उजवाड. आज सकाळी तो सांज पर्यंत तो आमचो उजवाड, तोच आमचो सर्वस्व. परत म्हणटा, कोणाक हांवें भियोंक जाय. पिडेकी, कश्टाकी, अस्कतकायकी, असमाधानाकी, या दुस्मनाच्या खंयचे सांकळेकी ना. कित्याक तो म्हजे तें आसा जाल्यार, तो म्हजो उजवाड जावन आसा जाल्यार आमी आज कोणाके भियोंची गरज ना. कित्याक तोच आमचो आसरो. आज आमच्या काळजान कासोन दवरया. कित्याक आमच्या मोती ते दृढ दवरया. आमी आमचे बळ जावं दी. हे उतार आयचो दीस हे उतरा प्रमाणे चलया. आज कितले अडकळे आमच्या भितर येता जाफरो, आज त्या देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरया. ते उतार आमच्या मुखल्यान वेता. आयजाय 45:2-3. हांवच तुज्या मुखल्यान वेतालो, दोगो समतोल करतलो. आज ते उतार म्हणटा की आमकां कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो. तुजो जीव त्या देवाच्या हातान आसा. तुजो जीव त्या सोम्याच्या हातान आसा. कोणा भियाताय ना. आमचो जीव सांबाळतल्या त्या देवाक भियोन चलया. पातकातावन, वायटातावन, खोटेपणातावन आमी मेकळे जावया आनी आमी परमोन्नत देवाच्या सावळेंत आज आमी वस्ती करया. आपुरबायेची 3 टेस्टिमनी आसा. ताणें हर एकल्यांक आज केल्ल्या उपकार असो आमी त्या सोम्या उपकार बावून अर्घा दिवया. म्हजें नांव जुलियेट. हांव एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका वॅक्सिनेशन काणगोवंक आसलें. हांव मस्त भियेतालीं आनी देवा लागीं मागतालीं म्हजें वॅक्सिनेशन एक बऱ्यान जावंक. आनी थंयसर वेताना तांणी सांगलें पयलें कोवीड टेस्ट कंपल्सरी, मागीर वॅक्सीन दितात म्हणून. आनी हांव मस्त भियेलीं. कोवीड टेस्ट केल्यार कितें रिपोर्ट येता काय म्हणून. आनी
तशें हांव सदांय ब्रदर प्रकाशाचे मागणे सकाळीं दनपारां सांजेर आमी सदांय आयकतलें हांव, मागण्यान भाग घेतलें हांव. पयलें म्हजें कोवीड टेस्ट केलें, मागीर वॅक्सीन दिलें. वॅक्सीन काडून गेल्या उपरांत मस्त दूख आशिल्ली, मागीर त्या दीस ताप आयलो म्हाका. हांव मस्त मागून आशिल्लें जेजू लागीं, देवा लागीं. आनी 2 दिसां उपरांत म्हजो रिपोर्ट आयलो. म्हजो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो. म्हज्या धन्य देवान म्हजें मागणें आयकून म्हाका केल्ल्या उपकाराक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या वरवीं म्हजो भावार्थ देवा थंय चड आनी चड वाडयल्ल्या खातीर ताका आनी ताच्या टिमाचेर देवाचे विस्नार आशिर्वादा मागता. आनी म्हज्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अंजलीन. हांव अहमदाबादांत रावतां. ही म्हजी दुसरी टेस्टिमनी. हांव म्हज्या कझिन जेम्साची टेस्टिमनी दिवंक आसयतां. तो बेंगळूर वस्ती करून आसा. ताका मेयांत कोरोना जावन ताची भलायकी मस्त पाड आशिल्ली. ताका वेंटिलेटरान दवरलेलें आनी डॉक्टरान ताका 10% होप दिल्लो. म्हाका म्हज्या भयणीन मेंगळूर थावन फोन करून ताच्या पासून मागोवंक सांगिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें आनी ताणें म्हाका मिका 7:8 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें ते वर्ड्स म्हज्या आंटीक धाडले आनी रिपीट करूंक सांगलें आनी आमी तेज्या पासून मागतले आनी आमी हे वर्ड्स रिपीट करतले. 1.5 म्हयने उपरांत तो वेंटिलेटरांतून भायर आयलो आनी ताची भलायकी बरी जाली आनी डिस्चार्ज जालें ताका. हांव धन्य देवाक काळजांतावन आर्गां दितां. तशेंच ताच्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव भरपूर बेसांवांनी भरुनी आनी तांकां बरी भलायकी लांब भलायकी दिवं म्हूण जेजू लागीं मागतां. आर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. हांव लिली म्हणून दुबयतान उलयतां. हांव एक म्हजें ल्हानशें टेस्ट दिवंक आसयतां. म्हजें 1 वर्सांतान म्हज्या दोळ्यांतान मस्त उदक सकाळीं उठले कुडले मस्त उदक येतालें. म्हाका काम करूंक मस्त कस जातालें. दोळे पुसून म्हजें काम हांव करतालें आनी हांव डॉक्टरा कडेन ड्रॉप्स हाडिल्ले आनी सदां सकाळीं घालतालें. कांयच उणें जावं नासलें. केदाळ तशेंच ड्रॉप्स घालेरी उदक येतालें. एक दीस म्हजे फ्रेंड ब्रदर प्रकाशाचे लिंक म्हाका दिलें. हांव सदां दीस सकाळीं दनपारां राती मागणें आयकतालें. एक दीस ब्रदर प्रकाश सांगलें, तुमी प्रॉब्लम खंय आसा तुमचे हात थंय दवरून मागा म्हणून. तशेंच हांव केलें. दुसरे दीस अजाबा घडलें. म्हजे दोळ्यांतान एक ड्रॉप उदक भायर येनासलें. म्हाका मस्त अजाबत लागलें. सोम्या देवाक अर्गां दिता हांव आनी म्हजे खातीर मागलें ब्रदर प्रकाश तांच्या टिमाक देव बरें कर म्हणटा आनी ब्रदर प्रकाशाच्या कुटुंबा खातीर जाय तितले बेसांव देव घालून दी म्हूण मागता. लव यू जेजू, थँक्यू जेजू, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यानू भोव आपुरबायेची टेस्टिमनी आमी आयकल्या. म्हज्या मोगाच्यानू चलत्या जिविताक मोठव्या देवाच्या उतराचो नियाळ करया. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9. लेवी शास्त्रांत 20 आनी 26 वर ओळी 9 पळया आमी. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. हांव तुमकां आयच्या दिसा फळां बरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो. तुमची संतत वाडयतलो. आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. हालेलुया, हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाच्यानू आज देवाचें चित्र आमकां म्हणटा की हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो आनी हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. कितें करतलो? फळां बरीत करतलो. कितें करतलो? फळां बरीत करतलो. करतलो. फळां बरीत करतलो. आज आमी फळां बरीत जावंक जाय म्हज्या मोगाच्यानू. कित्याक म्हणल्यार केदळां देवाच्या उतराचेर पाती येयल्ल्या वेळार, ते उतर जिरयल्ल्या वेळार, ते उतर आमी अनुभव केल्ल्या वेळार
जावं फुरो आमच्या चालत्या जिवितान पळया लॉसा वयर लॉस जाता, कश्टा वयर कश्ट जाता, जायते बरें नेगेटिव्ह थिंकींग, नेगेटिव्ह थॉट जायते बरें म्हणजे म्हाका न्हू आमी 90% पडशेर सक्सेसफुली वता. आनी थोडे जाणांनी सांगलें हांव तुमकां सांगता 90% म्हणजे सक्सेसफुली वता ब्रदर. एकच फावटी आमी सकयल पडटा, एकच फावटी आमी सकयल पडटा. कित्याक म्हण कळना, मुखार वचूंक जायना. आतां आमकां सगळे आज नेगेटिव्ह चिन्ह कितें कितें उडास जाता ब्रदर, कितें करचें म्हण कळीत ना. कित्याक आमच्या जिवितान सक्सेस जाता आसतना अशें आड येता की आमी लॉसर येता आनी कावच येता, भियेता आनी टोटली आमी फेडअप जावन वेता. कित्याक अशें, कित्याक अशें एक सवाल. म्हणजे ह्या सवालाक आज देवाचे उतार म्हणटा. पळया येदो मनशां तुमी मनशाचे उतार आयकला जायते फावटी. आमी देवाचे उतार आयकोवचे उणें, आयकला जाल्यार जिरोवचे उणें, जिरयता जाल्यार अनुभव करचे उणें. मनशाचे उतार वेगळी आयकता, वेगळी जिरयता, वेगळी अनुभव करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. आज चालत्या जिवितान देवाचे उतार कित्याक मनशाचे उतार आयकोन जिरोवन अनुभव करून आमी सकयल पडल्या. आज दुखा गळयते आसा, अनुभव करनासतना आमी आमच्या जिवितान आज गंदी बरी जाल्या, फेडअप जाल्या, आमचो जीव विरोन गेला, आमचो जीव जिवन काडल्या बरी जाला. हाडाक बोळ ना, शिरेक बोळ ना, उबे रावंक जायना, मोतीन समाधान ना, असमाधान. कित्याक आमी मनशांच्या उतराचेर, संवसाराचेर आमी नदर घाला. आज देवाचे उतार म्हणटा की तूं आज फळां बरी जातलोय. परतून म्हणटा हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. देवाची कृपाळ दिश्ट हर एक दिसा तुजेर आनी म्हजेर लायलेली आसा. ताणें तूं खंय वेते, कितें करते, कोणाचे आयकते, खंयच्या वाटेर वचून आसाय, खंय फश्चर आसाय, हे सगळे देवाच्या दोळ्या मुखार उक्त्यान उक्ते उक्त्यान उक्ते साफ दिसोन आसा. मागीर म्हणटा की हांव तुका, हांव तुका फळां बरीत करतलो. कितें करतलो? फळां बरीत करतलो. कित्याक हांवें म्हजी दिश्ट तुजेर आज लावन दवरला. त्या खातीर तुजी दिश्ट म्हजेर लावंक सुरू कर. तेन्ना तूं कितें जातलोय? फळां बरी जातलोय. हालेलुया, हालेलुया. कार्या म्हज्या मगचे न्हू तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो धीर सांबाळटा. हांवें तुमकां एक सल्लो केला. कित्याक म्हणल्यार तो सल्लो हे जावन आसा, कोणेय सांडल्यार हांव तुका सांडिना म्हणून, कोणेय सोडल्यार हांव तुका सोडिना म्हणून. हर एक दिसा हांव तुज्या संग बसता, उठ्ठा, राखता, सांबाळटा. तसलो सल्लो हांव विश्वासी देव, हांव तुजो मोग करता म्हणलो सल्लो हांवें तुज्या लेक करून दवरला आनी म्हजो सल्लो हांव सदांच तो सांबाळटा. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. जांचे सर्वेस्पर गुन्यांव लायना, जांचे सर्वेस्पर गुन्यांव लायना, जांच्या काळजांत कपट ना, जांच्या काळजांत कपट ना, ती खरें सुभागी. ती खरें सुभागी. आतां फर्स्ट पावंडो आमच्या काळजांत कापाटपणांतून आमी भायर येवंक जाय. सोम्या जाय तेवढ्या कापाटी जावन आसता. आज कापाटीपणांतून म्हाका नितळ कर आनी फळां बरी जिवीत म्हाका लाभय म्हणून मागया. साम चॅप्टर 33 वर्स 15. जाणे तांची काळजां घडलेली, जाणे तांची काळजां घडलेली, तो वळखता, तो वळखता सगळ्यो तांच्यो करण्यो, सगळ्यो तांच्यो करण्यो. आज तुझे म्हजे ह्या सगळ्या लोकांचे जण एकल्या बाबडीची काळजां ताणें आज घडल्यात. हर एकल्याची काळजां ताणें पळयला, हर एकल्याची काळजां तो तपासणी करना आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर म्हणटा की जाणे तांची काळजां घडलेली, तो वळखता सगळ्यो ताच्यो करण्यो तो जाणा. तूं कितें चिंताय, कितें करताय, खंय वेते, कोणा फसयते, कोणा नागयते, कोणाचें नांव पाड करते, कोणा वायट करते, कोणा निंदा करते, हर एक तो जाणा. आमी चिंता देव आमकां पळयन आमी एक पटी करयेत म्हूण, तो सगळें जाणा. ताची नदर म्हजेर आनी तुजे लायलेली आसा. साम चॅप्टर 32 वर्स 6. देखून हर एक भक्त, सगळं हर एक भक्त आकांताच्या वेळा तुका तुका प्रार्थना करता. प्रार्थना करता.
आवराचे उदक लोटान आयल्यार लोटून आयल्या रे ते ताका लागचे ते ताका लागचे ना. सगळे भक्त तुका प्रार्थना करता कित्याक हर एकची काळजात तुवें घडलाय, हर एकची काळजात तुजे नदर लावून आसाय. आवराचे उदक लोटून आयला रे तू जण एकला राखताय आनी सांबाळटाय. त्या दाळा म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कापाटी जायनातल्या वेळार त्या सुम्यात आमची जिवी समर्पण दिवन ताच्या आश्रयांत रावल्या वेळार ताच्या मोगांत एक जावन रावल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा तो देव तुका राखता. जांफ्रो तुज्या कुटुंबांत कोणी अस्कत जाला, तुजो पूत, तुजे धू, तुजो घोव, तुज्या बायल, तुजी शेजारा, तुजे बिझनेस पार्टनर, तुजो बिझनेसान लॉस जालाय जांफ्रो, खंयचे सुवातेर तूं पडलात म्हूण तूं भोगता जांफ्रो, आज त्या सोम्याक आमचे काळीज दिवया आनी सांगया सोम्या मुझे तू नदर लावन आसाय, मुझे काळज जामुना तू तपासून आसाय. तू विश्वासी देव. एक पोटी त्या सोम्याला आमी परतुया, एक पोटी त्या सोम्याचे आमचे नदर लावया. जांफ्रो थोडी संवयो आमकां जायते कश्ट दितात, थोडी संवयो आमच्या भितर आमकां त्रास दिवन आसा, आमकां भायर येवंक आसा. त्या संवय तुमी सांपडून आमची जिवीत व्यर्थ करून घेतला. आमच्या भुरग्यांचो मोग आमकां मेळांक ना, म्हज्या बायलेचो म्हज्या घोवाचो मोग म्हाका मेळना कित्याक अडकळ जावन आसा म्हजीच म्हणली एक संवय. त्या संवयेंतून आज पाटया. तो जेजू आज आमचे नदर लावन आसा, तो जेजू म्हजो आनी तुजो मोग करून आसा. आयच्या दिसा त्या सुम्याला एक उतार म्हणया, सोम्या म्हज्या राया, म्हज्या धन्या, हांव अस्कत सोम्या, म्हजी काकूत कर, म्हजी तुजी नदर लाय, म्हाका तुज्या मोगा लागीं पाटी ओडून घे, तुज्या मोगान म्हाका भर म्हणून आज मागया. एक घडी भर आमच्या दोळ्यांत आपया. मोगाळा जेजू आयच्या दिसा आमी मागता सोम्या ह्या लायनीर आसता जण एकल्या भाव भयणाचेर हांव कितले म्हण चाटकन आसा. आमच्या बिझनेसान लॉस जाला, आमी भायर वचून चिंत्ता हांव विजा मेळना, कामा खातीर ट्राय करता हांव काम मेळना, रिणा वयर रीण आसा, कश्टा वयर कश्ट, दुकां आमची गळलीत आसा, निराशपण आमच्या मोतीत आसा, मुखार वेची वाट सगळी बंद जावन गेला. तुझे उतार म्हणटा सोम्या, आज तुझे उतार म्हणटा गे हांव तुज्या सांगात आसा. आज हांव तुका निवारतलो. हर अकंताच्या वेळार ताच्या भक्ताक तो राखता आनी सांबाळटा. तसल्या देवा सांगात तूं हजर आसा. सोम्या आज आमची काकूत कर, आशीर्वादीत कर, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर, बेसांवांनी भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू परत हांव तुमकां सांगता की हे अजापाचे दीस आमचे मुक्ताते आसात. जाता तितली भाव भयणी दिसा आराधनांत भाग घेया. दनपारां 3 वरां येवकरेस्त एक जावन रावया. समयाची दैवीक सकत अनुभव करया. हर एक समय सांगचे इतलेच आमचो भावार्थ घट करया जेजू लागीं आनी दैवीक सकत आमी अनुभव करया. आमचे लिंक सकाळी दनपारां रातचे लिंक जाता तितल्या लोकांक शेअर करा आनी जाय तो लिंक मेळना युट्यूबार पळया, युट्यूबार घेवन दुसऱ्यांक धाडा. कित्याक म्हण आमकां कळीत ना. आमी हांगा तो धाडटा सुमार 13-14 लोकांक. कितेंय कारणान की तुमकां मेळना जाल्यार होण ना जाल्यार तुमी युट्यूबार लिंक मेळटा, एकामेकाक शेअर करा. जाणेकल्यांक आशिर्वादचो दीस सोम्या सांगाता रावचो दीस पावो जावं दी. आमेन.